महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टीच्या ढवळीकार भावांची कारस्थाना उक्ताडा रट्टलो। दिवचलचो आदलो आमदार नरेश सावळान गर्जना केल्या। दिवचल मगोमुक्त करून सोडल्या अशेय नरेश सावळान दिवचलचे जाहीर सभेत सांगले। लोकसभा लढोवपाकी सावळ सज्ज जाला। इतली वर्षा मोगोवपाकडेन प्रामाणिक असलेल्या नरेश सावळान दिवचलचो आमदार सामाजिक वावर, सहकार आणि शिक्षणिक मळार मोलादीक योगदान दिला। मोगोवपाच्या चिन्हार ताणे वेचणूकय लढयल्यात, पण आता आपूण मोगोवपाचो राजीनामा दिला अशें जाहीर सभा घेवन ताणे सांगले। लोकसभेची वेचणूक लढोवपाक इत्सूक आसा, खंयच्याय पक्षान बरी संद दिली जाल्यार लढटलो, सावळान सांगले। आमी तुज्या बरोबर आहोत। नरेश सावळ उतराचो मनीस म्हणून खंय तरी नरेश सावळाची वळख म्हणून आमी रावले पडल्या उपकारता। आपूण सुदीन ढवळीकाराक सोडचे ना, पण सुदीन ढवळीकाराक तेचे काय ना। सुदीन ढवळीकारान आमकां सोडले आनी खंयच्या झाडाचेर वचून बसलो तेकाच खबर ना। म्हणून म्हणटा हांव बाकीचे कोणी जरी कितें खंय पावले जाल्यार नरेश सावळ म्हणटा तो उतराक लागतलो, इतलेंच सांगता। केन्ना केन्ना दुख्ख जाता, समजा जर त्या वेळार जर समजा त्या पक्षान जर गेल्लो जाल्यार प्रेमीन शेट आनी तो आमचो प्रवीण आल्लेकार तेंच्या बरोबर आमदार आसपाचो आनी फुडें मिनिस्टरूय कदाचित आसपाचो। आनी मिनिस्टर जर जाल्लो जाल्यार दिवचलेन बस स्टँड आसूं, पुलीस स्टेशन, हे आमचे ते फायर स्टेशन आसूं किंवा हे पुलीस स्टेशन, हो इम्पॉर्टंट प्रोजेक्ट मल्टीपर्पज बिल्डींग, हो प्रोजेक्ट जावप खूब गरजेचो आसा। हो आमी ऑलरेडी प्लॅनिंग करून दवरलेले आसा हेजे। सो आर्किटेक्टूय त्या वेळाचेर आमी परिकराक सांगून हे केल्ले। सो त्या हे सगळे प्रोजेक्ट जावपाचे आनी तितून करून आमच्या भुरग्यांची कामाय जावपाची। हे दुख्ख आसा, हे दुख्ख मनातले दुख्ख हे आमी कोणाक बसून कोणाक सांगपाक शकना। सो हे दुख्ख तशेंच दवरून आमी फुडली जो पर्यंत संदी येना तो पर्यंत स्तब्ध रावया आनी फुडें जेन्ना कितें डिसिजन आमी घेतलें त्या वेळाचेर परत एकदा आमच्या सगळ्या लोकांक आमी उलो मारतले। त्या वेळाचेर तुमकां सगळ्यांक बरोबर घेवन फुडें वयतले। राजीनामा दिवच्या पयलीं तुमचे सगळे कडेन नॉर्थ गोवान बोर्ड दिसताले, तुमचो म्हणजे तुमी लोकसभेची तयारी करताशें दिसता। आतां आमी फ्री आहा। बरी संदी समजा जर एखाद्या वेळाचेर मेळ्ळी जाल्यार ती निश्चित आमी घेतले आनी लोकसभेक वचपाचो म्हाजो सामको म्हजो विचार आसा म्हाजो। म्हणजे बीजेपीन बी तुमकां ऑफर बी दिली? कोणी ऑफर ऑफर जर बरी दिता कोणी जाल्यार घेवपाक कांय हरकत ना। समजा खंयचो लिडर मेलो समजा जाल्यार त्या मेल्ल्या कडेन तो वचना आनी आपूण वचना अशें सांगून उपयोग ना। तूं तेका वचपाक जाय, तेका पळोवपाक जाय, तो शेवटी तो पक्षाचो कार्यकर्तो, तूं वचना। तूं समजा जर तूं भितरेन घेवन समजा जर आमच्या कार्यकर्त्यांक समजा जर सांगचो ना आनी तूं समजा मिनिस्ट्री जर तूं मिरयतलो जाल्यार तूं तळागाळांतल्या लोकांचो लिडर कसलो? आतां 2 वर्सां तुका मिनिस्ट्री घेवन जाली, तूं आतां खंयच्या लोकांची कामां केली ती आमकां तुवें सांगची पडटली। काय मडकय इतली केली आनी प्रिवळची केली? हो प्रश्न आसा, हे दुख्ख हे म्हजें दुख्ख न्ही। हांगासरलो ब्लॉक आसा, युवा आसा, महिला आसा, ह्या सगळ्या महिलांचो हो प्रश्न आसा, महिलांचो हो प्रॉब्लेम आसा आनी ताका लागून सामुदायीक रित्या सगळ्यांनी राजीनामो दिल्लो आसा आनी दिवचले हांगासर आयज मोगोमुक्त करून सोडलेली आसा। तेजो उलगडो करतलो हांव। हांगासर हांव इतलेंच उलयतां, आमी चड हार्श अशी भाशा वापरूंक ना, पण तरी सुद्दां हेच्या पेक्षाय हार्श आणि कडक भाषा वापरपाची ताकद आमचे कडेन आसा आणि हेंका सुदीन ढवळीकर आणि दीपक ढवळीकर उब्या गोंयान आमी उबडे पाडटले। नरेश भाई तू आगे बढ़ो, नरेश भाई तू आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। गोवा 365 खातीर महेश गोयेकार, जवाहर बर्वे आणि शिवानी सांगेलकार।